Ansborbe voiron trollar, kutik gajon voir matjar, surboti aiktat noman, anja sobdani gayan, in excelsis Deo Gloria, in excelsis Deo, rakniando kitya koshi, तुमची काळसांदा दोशी, सांगतात कोसोले कारण, कोरच्या कितलो व्हड नोमान, Gloria, in excelsis Deo Gloria, in excelsis Deo. आयज आमी मागणें करुया त्रिनिदाद आनी जॉन वाज हांच्या ओतम्या पासत, तेचपरी मेरी नारोना हिच्या ओतम्या पासत, तेचपरी सगळ्या लोकांच्या गरजां खातीर मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान दुखदोतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये इलेison, किरिये इलेison, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. Christe eleison, Christe eleison, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये eleison, किरिये eleison. चड पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक उत्सर्गी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. महिमा देवाक उत्सर्गी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता.
आमी तुका दीन वाचतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेळिये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा वर्सां वरोस आमचे सोडपणीचे पोरबेक आमी ओथरेकताना आमची काळसां तूं संतोशान भरताय तुजो एकलोच पूत आमचो सोडबोंडार आपल्या जल्मांत आमच्या किरकोळपणाचो वांटेळी जालो ताका आमी आतां खुशालकायेन स्वागत करता तशेंच नितीदार कसो वैभवान तो येतलो तेन्ना शांती समाधानान आमी खुशाल मनान ताका मेळूंक वचूंक आमकां फावो कर आनी ताचे मोहिमेंत आमकां वांटो दी त्याच आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो फांत्या पोरी प्रमाणीकपण पोरसोळ्ळ्या बगर आनी उजवाडीक दिवटे पोरी तिचें तारण पेटल्या शिवाय सियोनाच्या मोगान हांव ओगो रावचो ना आनी जेरुसल्या खातीर हांव थार घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रमाणीकपण पळयतलीं सगळे राजा तुजी मोहिमा देखतले आनी तुका एका नव्या नांवान उलो करतलीं हें नांव सर्वेस्पर आपुणूच तुका दितलो तुज्या देवाच्या हातान माणका मोतयांचो रायाळ मुकुट सर्वेस्पराच्या हातान तूं जातली परसोळाचो मुकुट सोडलोली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नान आनी तुज्या देसाक पाड पडलोलो म्हणची नान पूण तुका म्हजो संतोश अशें म्हणून आनी तुज्या देसाक लग्न जाल्लो म्हणून पाचारतलीं कित्याक सर्वेस्पर तुजे खातीर संतोश भरीत जाता आनी तुज्या देसाक पोती मेळटलो सोसो एक तरणाटो एका आंकवाड चेडवा लागीं लग्न जाता तशेंच तुजो रोजनार
तुजे लागीं लग्न जातलो आनी जसो एक न्हवरो आपले व्हंकले विशीं मुरगोडटा तसोच तुजो देव तुजे विशीं मुरगोडटलो. देवाचें उतर हें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कांटोल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कांटोल्या. हांवें वेंचून काडला ताचे कुडीन हांवें कोरार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संतोश सदां काल तोखतलो. हांव स्थापलोलें तुजें शिंवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरसाबागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतली सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो संतोष. तुजें प्रमाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोल्या. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. पिसिडियेचे अंटोकियेन पावतूच पावलो जुदेवाच्या देवस्थानांत उबो रावलो आनी आपल्या हातान खुन्ना करून ताणें म्हळें, इस्रायेलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतल्यांनो आयकात. इस्रायल पोरचेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विंचून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तान आसली तेन्ना ताणें तांची एक पोरसां उत्पन्न केली आनी व्हडे पदवेन तांकां थंयसरलीं भायर काडली. मागीर तांचो राजा कसो देवान दाविदाक उपसयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हळें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत देव दावीद मेळ्ळा. सगळ्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो. आपले बासावणे पोरमोणें दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायेलाक जेजू सोडगुंडार उपसयलो. सुवावान आख्खे इस्रायेलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताणें ताच्या येण्याची खबर सांगली. आपलो ओवाळो सोंपोवच्या वेळार सुवावान म्हळें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनी एकलो येवचो आसा आनी ताचे वाणाच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका फावना. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. संवसाराच्या पातकाचो फाशच्या दिसा बसून जातलो. तारोक मनशा कुळाचो आमचेर राजचोलो येतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताचे आवयक मारयेक आनी सुबसेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जियोवचे आदींच ती पवित्रात्म्या उदेशी गर्भेसालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती सुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केले, कित्याक तो धर्मवंत आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिलें आसतना
ताका सोपणान सोर्वेस्पोराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुसे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन खोशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोला. ती एका पुताक सोडून दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्पोरान बाकणारा उदे वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एका चोली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक सोडून दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हे उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन खोशी तिका सांगाता घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक सोडून दिलो. तो दीस पर्यंत तांचो एकवट जावंक नासलो आनी तांणी जेसू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये, वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मगळ भाव भयणीनो, जेसूच्या येण्याक खरेपणी हांवें जेसूक येवकार दिता जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या जिवितान प्रमाणीकपण आसूंक जाय. पयले वाचप म्हणटा सगळ्या राष्ट्रांनी आमचें प्रमाणीकपण परसळूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता कसो दावीद देवाची खोशी करता आनी दावीद देवाची खोशी करता म्हूण देव दाविदाचे संस्थींतलो इस्रायेलाक जेसू सोडवणदार उपसयता. आमी पळयता त्याच दुसऱ्या वाचपान ल्हानविकाय, जुआंव बावतिस्ताची ल्हानविकाय. जुआंव बावतिस्त म्हणटा ताच्यो वाणाच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका फावना. आनी शेकी मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता जुजे आपणे चिंतलां तें करिना पूण देव सांगता तें करता. तर मोगाळी भाव भयणीनो, प्रमाणीकपणान चलुया, ल्हानविकायेन चलुया. देवाची खोशी सदांच आमच्या जिवितान करुया. अशें करूंक देवाचीच कृपा ह्या मिसान मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सोडपोतवेदारात बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संवलो, आंकवार मोरयेंतान सोलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाची भोगसणी, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उठोबेटोयतां पृथ्वीला मुनशा वावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो बेटोयतां दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या बाबणीनो मोचें तुमचें बलिदान सोडपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब आमचे सोडवणेचो ओरोम म्हूण तूं आमकां दाखयताय देखून बडे उर्बेन आनी कालसाच्या संतोषान हे जागडोनेची रीत पाळूंक आमकां कुरपा दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सोडकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोलतल्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखूंक नाता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची खालसां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोलतोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले कुशीन कुश मरोन सोंसूंक वेचे आदी
ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोळे. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोळे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत, ते बारोतेले हे म्हज्या उगडासा कोरात. बावटाचो गोट परगोटुया, तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं. तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंडुता आनी सोतकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोदवेदार बापा, सोरबोंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोले प्रार्थोन दीर्घेवून गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरासा सामकादी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय दी सर्गेच्या सुखाक सोडबुंडाराच्या येण्याक बोरवाशान ओत्रेकतांव तोरदार काकुतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये
तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता देवान आमचो इतलो मोग केलो रचून आमकां हो संसार दिलो पूण मनीसन उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो पूण मनीसन उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता पातकान पडलेल्या मनशाक पळोवन देवान आमची काकूत केली पुताक धाडटलो म्हूण देवान पातक्या मनशाक पासावणी केली पुताक धाडटलो म्हूण देवान पातक्या मनशाक पासावणी केली तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता सोडपोत वेदारा आनी काकोतकारा देवा तुजो मोग सगले रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी सावकांतांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळूं ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता हें प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म आमी आयज समरमता आनी हे दोमाजीक परबे समयार ताणें आपल्या जल्मांत घेतलोलें मांस आनी रगत आमचें खाण आनी पिवण कशें आमी सेवलां ह्या खाणा पिवना वरवीं ताच्या देवीक जिवितान आमकां अदीक अदीक वाडोय म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सगळे मनीस व्हड जावलान सगळे कामगार शिकपियात सगळीं भुरगीं बाळां सगळीं नेण्टी पोरां बाबानो भयणीनो बाळकाचे सरशेयात ताचे वाटेर चलोंक या ताच्या मोगान रावोंक या मोगाल भाव भयणीनो
बागेवन जेसूच्या येण्याची, आमच्या सोम्या जेसूच्या येण्याची खुशाल बरीत परोब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर आयज आनी सदांच भरपूर बेसांव होतो. आमेन.